सर आयज बाय इलेक्शन जाले पिलेन पंचायतचे तुमची कॅन्डिडेट जिखून आयली युअर थॉट्स ऑन दॅट? हय, ही खरेंच आयज खुशी भोगता आनी प्रावड फिलींग की साईजल संदीप बांदोडकर ह्या आयज बरे थंपेंग मेजॉरिटीन पिलेन मार्रा पंचायतीन बाय इलेक्शन जिखून आयला. साईजलाक हांव खूब पयलींच्यान वळखता आनी म्हाका दिसता खरेंच लोकांनी एक रायट डिसिजन घेतला, कित्याक एक एक्टीव भुरगे आनी वेल एड्युकेटेड भुरगे आनी तेणेन डेवलपमेंट कशें करप तें घरानूय पळयल्लें आसा. सो ताका लागून म्हाका दिसता एक बरो कॅन्डिडेट आयज पिलेन मारा पंचायतीन बाय इलेक्शनान निवडून दिला आनी साईजलाक फुडलें आपलो वॉर्डाचें काम कितें आसतलें कार्य करपाचें ताका म्हजो पूर्णच पाठिंबो आसतलो सामको. आनी म्हाका दिसता हांवें सांगलां तशें तें एड्युकेटेड आनी ताका खरेंच आपल्या लोकांक लागून काम करपाची खूब उमेद आसा. साईजलाक हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा आनी पिलेन माराच्या त्या वॉर्डान ते जिखून आयला त्या लोकांकूय हांव कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा, साईजलाक कॉंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा आनी फुडली वाटचाल तिजी ब्रायट आसतली आनी तशेंच सगळ्या लोकांची बऱ्या तरेन कामां करुया. जी उरल्या पेंडींग कितें कितें कामां उरल्या ती कामां आमी बऱ्या तरेन करुया आनी एकदां हेका म्हजो पूर्ण समर्थन दिवन हांव तेजी जी उरल्या ती कामां पेंडींग कंप्लीट करतलो आनी सगळ्या लोकांक तांकां सगळ्यांक खुशी आसा. सगळ्यांच्यान म्हाका तेंचे कॉल येत आसा. हांव वचूंक पावना एसीएंतली आसल्या कारणान पूण सांजचो तांकां मेळटलो. पूण सगळ्या लोकांक आनी साईजलाक आनी ताच्या पूर्ण फॅमिलीक कॉंग्रेच्युलेशन्स. पूण केदार बाबा हाव इम्पॉर्टंट इट इज स्पेशली वेन यू टॉक अबाउट असेंब्ली इलेक्शन फुडाराक आसा. फाटल्या दिसांनी तुमी झेड पी जिखून हाडले, आतां तुमी वॉर्ड पंचायतीचे हाडले, तुमचो झेड पी चेअरपर्सन आसा सद्याक. सो कितले तुमकां एडवांटेजी? एडवांटेजीस आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट लोक बेश्टेच वोट मारना. म्हणजे लोक जेचेर विश्वास आसा तांकां दिसता की हे भुरगे काम करतले, तो आमचे खंयचे कॅन्डिडेट काम करतली त्या कॅन्डिडेटाक निवडून दिता. हांव सदांच सांगता की आमची टीम वर्क जी आसा ही टीम वर्क खरीच आमची स्ट्रॉंग आसा आनी आमी आमच्या भितर कांय मतभेद दवरिनासतना कितें इश्यू सुद्दां आयलो जाल्यार बसून रिजॉल्व करून हांव आसूं, म्हाजे जिल्ला पंचायत मेंबर आसूं, म्हाजे सरपंच आसूं, डेप्युटी सरपंच आसूं आनी पंचायत मेंबर सगळ्या लोकांच्या कॉन्फिडन्सान घेवन जी कामां आसा ही फुडें व्हरता. आनी तेजोच म्हाका दिसता आयज आमकां जो आमी कॉन्फिडन्स लोकांचो आसा तो कॉन्फिडन्सान आयज आमकां पळोवंक आयला आनी तशेंच कंटिन्युअसली आमकां जिखोवन दिता. तशेंच साईजलाकूय आयज तेंच्या वाठारांतल्या लोकांनी जिखोवन दिल्या. म्हाकाय खूब एक कॉन्फिडन्स येता आनी म्हाकाय एक स्ट्रेंथ म्हणटा ती आनीक येता की लोक आमकां समर्थन दिता, लोक आमच्या वांगडा रावता आनी आमच्या कॅन्डिडेटाक जिखोवन दिता पळय तें. मी सांगलां तशें हेजो फायदो आमकां ऑफकोर्स 2027 इलेक्शनाक जातलोच आनी आमचे जे लोकांक लागून आनी आमच्या नेत्यांचें जें रिलेशन आसा हेजें सुद्दां मजबूत करपाक लागून हो रिजल्ट जो आसा आमकां फायदो करून दिता. सर यूथ आतां साईजल इज अ व्हेरी यंग कॅन्डिडेट, लायक यंग पंच मेंबर आतां म्हणूंक शकता. हांव तुमकां दिसता की मोर यूथ येवपाक जाय इन पंचायत लेवल? नवें कितें हांव सुद्दां पंचायत मेंबर जाल्लो तेन्ना हांवूय यंग एजेर जाल्लो. हांव युवा मोर्चा अध्यक्षूय जाल्लो तेन्ना यंग एजेर जाल्लो. यूथ आसता तेंच्या भितर एनर्जी चड आसता, तांकां लोकांक काम करून दाखोवपाची तेंच्या भितर उत्साह एक डिफरंट लेवलचो आसता. सो म्हाका दिसता युथान फुडें सरचें आनी फुडल्या सुद्दां पॉलिटिक्सान जें आसा तें युथांनी एक्टिवली पार्टिसिपेट जावन आपल्या लोकांक लागून, आपल्या गांवांक लागून, आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीक लागून, आमच्या राज्याक लागून, देशाक लागून काम करचें. यस. थँक्यू वेरी मच.